टोपी घाल काना, टोपी घाल. हे फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. गुड मॉर्निंग. आता सकाळचे झाले 8 आणि आम्ही भायर सरले आणि वाटेर आसा. टायम जालो थंय आणि व्हिडिओ आनी काडपाक रावना हांव घरा कडेन. आतां ऑन द वे पयलीं मामागेर वयतली फोंडा मामागेर पयलीं वयतली. थंय पळयता आतां उठोच ना दिसता, सकाळ फुडें बेगीन उठना तो. पळोवया उठला काय ना तो. आनी अयांश पळया कसो बसयलो तो. अयांशा काय बॅगार बसयलो कपड्यांच्या. हो पळया अयांश, हो पळया पोटली करून बसला हांगा. आनी बरो ना तो, मातशी थंडी जाल्या तेका. मलाई वा हाँ पेड़ा. आम्ही येल्या मिठाईच्या शॉपान. Hello. सो फ्रेंड्स, हांव मामागेर पावले, मदल्या मामागेर. आनी उठयला आतां. हांवें सांगलेलें तो उठचो ना म्हणून, न्हिदो नासतलो. सो न्हिदलेलो. आतां उठला, ब्रश केला आनी खंय तरी गेला. रावले आमी, येतलो. आनी मामी बी ना घरा. सो हांगा पयलीं राखी बांदतलें आनी मागीर हांव वयतलें. तुमकां हांवें सांगोच ना हांव खंय तें वयतलें तेंच सांगना. सो म्हाज्या मामाचें घर एक मामा फोंडा रावता आनी एक मामा शिरोडा रावता. सो आमी आतां शिरोडा वयतलीं. फ्रॉम बेतोडा रोड वयतली. मेन हायवेन वचपाना, म्हाका भंय दिसता हायवेन वचपाक. सो बेतोडच्यान वयतली. दाखयता तुमकां खंयच्यान तें. मदीं मदीं टायम मेळत जाल्यार मदीं मदीं व्हिडिओ काडटलें हांव. अयांश मातसो बरो ना, खोकली रातभर. आनी खोकली मारून मारून आतां पोटान दुखता म्हणटा तो. आनी थंडी बीन जाल्या. सो पळोवया आयज रावपाचें काय ना तें कांय डिसायड जावना अजून. सो वर्सान वर्स कितें जातालें, हांगा येतालें तेन्ना हांव मामाकूय बीन बांदतालें राखी आनी मामाल्या चेड्याकूय बीन. मामाक बांदतालें म्हाज्या मम्मीची राखी, मम्मीच्या वाट्याची. मम्मीच्या वाट्याची राखी जी आसा मामाक बांदतालें. आनी ह्या वर्सा मामा ना, सो सांगूंक शकना तुमकां हांव. आमी वाटेर आसा आतां. बेतोडा क्रॉस केला. रान सगळे सायडी. आनी म्हाका वाट सारकी याद ना, तरी पळयता आतां फुडें वचोन. चुकलां शें दिसता. पळोवया फुडें पावता. आनी आमी दोगांनीच रेनकोट घातले. आनी इतले लोक येता वयता, कोणेच रेनकोट घालूना. आमी दोगांय पळोवया मॅचींग जालें पर्पल. चला तर फुडें या. सो गायज पळोवया जंगल. पळयात कितें दिल्या ती. गवा, रेडा व इतर जंगली जनावरांपासून सावधान. सगळे रानूच रान. मातशी फुडें पावली, रस्त्यार चुकलें मातशें वाट. मागीर परत फाटीं घेतली आनी आतां मेन रोडार पावली आमी, जी मामागेर पावतली. आनी शिरोडा म्हणून सारकें शिरोडा न्हू हें, पाजेर म्हणटा थंय. शिरोडेच्यान एक कितले 5-6 किलोमिटराची वाट. सो फुडें पळयात ही वाट आमची फुडें वचपाची. गायज पळयात हांगा रानान अशीं गोरवां बसल्यां कितलीं. आनी हे थंय सुद्दां आसा वाटेर फुडें. आनी हें सगळें रानूच रान. बच्चा गाय का बछड़ा नो. आमी सुखरूप पावली मामागेर. आत्ता पावले आनी टायम इतलो सांगता तुमकां हांव. 10:04 मिनटां आसा आनी भायर सरलेली कितली 9 आसतली. 9 बीन जाल्ली आसता. हांवें टायम पळोवना. सो आनी आतां आमी 10 सारकी पावली एकदाची.
भियोन रानांतल्यान जाता जेन्ना तुमी फोर व्हिलरीन भोंवता सायडीन बसता तेन्ना कोण पळयता गाडयेन खंयच्यान वयता आनी कितें ड्रायव्हर खंय व्हरता तो. जेन्ना स्वता आपूण गाडी चलयता तेन्ना लक्षान येता बाबा रस्तो खंयच्यान वचपाचो आनी मातशी आमी हेवटेन भितर घेवपा आशिल्ली पाजेर त्या रस्त्यान आनी आमी चुकोन त्या रस्त्यान गेली सो म्हाका कळ्ळें रोखडें. सो हांवें तेन्नाच रिवर्स घेतली आनी ते सायडीन काडली. दाखय रे तित्ता लायली ती. व्हेरी गूड. आनी जाने घातला मरे गळ्यान खबर ना. सो फ्रेंड्स पळया आमचे म्याव. म्यावले नाव कितें रे? तशें केल्यार बरी दिसता तेका. सो फ्रेंड्स अयांशाक एक हांगा कितें कितें दिश्टी पडपा लागला आतां. ही पळयात गाडी अयांशाले मामाले चेडवाली. आतां अयें चलयतलो. हेका लागोन येयला तूं न्हू रे? राखी बांदपा येवन तूं न्हू. पळय हांगा सायकल चलोवपा येयला न्हू पळय रे सायकल चलोवपा येयला मरे. यो मरे हांगा यो बेगीन. बाबा तुका बाबू घे रे. फ्रेंड्स ही पळया माझी क्यूट भाची. हे भाचयेचें नाव कितें रे? नाव कितें सांग? ट्विशा. ओ हे श्याम गेलो घरान गेलो भितर. खंयच्या घरान गेलो? बाय वयता? तूं वयता? चल.